श्री शांतादुर्गा महामाया देवी सदाशिवगड दांड्या आणि गरबा व देवीला 9 दिवसाचं 9 रात्री उत्सव भक्त मंडळी या गावातली वरून या एरियातवरून आणि सगळे कमिटीवरून अध्यक्ष सेक्रेटरी सगळे मेंबर लोक आणि लहान लहान आमचे पोरा आणि युवा हे मी हो एक उत्सव साजरा करतात भक्तीपूर्ण भाव मनात दवरून आणि जो नकारात्मक शक्ती आसा ती भायर वयच्याक आणि सकारात्मक शक्ती ही आमगेले कुटुंबाची सदैव रू आणि जो बी संकट आसा ती निवारण करतलो हो विश्वास देवीचेर सदैव आमगे सगळे जाता आणि म्हाजे वर आसात आज आमगेले कुमुद गडकर म्हळ्यार एक श्रेष्ठ आमी कलाकार आमी सामाजीक करूं इतिहासीक करूं नाटक आमी तेंगेर पळोवत आयले आनी आज तेमी आमचे बरोबर करतात मॅडम कितलं वर्स तुमी हे नाटकांत काम केलें हांव म्हागेल्या वयाच्या 14 वर्सांच्यान हांव नाटकां सुरवात केल्ली आनी म्हागेले सुरवातेचे गुरू म्हणल्यार बाबा कर्वे म्हणल्यार श्रीपाद कर्वे ते एक व्हड किर्तनकार हिंगा महामाया देवस्थानाचे पुजारी आशिल्ले ते पयलीं आनीक हांगाच तेंगेलें घर तेमीच म्हाका सुरवातेक फर्स्ट हिंगा मारुती देवस्थानाचे तेमी 3 नाटकां करताले तेन्ना म्हाका तेमी म्हागेल्या घरा येवन म्हणजे म्हाका एक म्हागेली व्हडली भयण आशिल्ली हांव तेन्ना ल्हान आशिल्लें म्हागेल्या भयणी येवन सांगलें की कुमुदा एक पार्ट दिता तेन्ना हांवें म्हणलें म्हाका त्या नाटकांतलें कांयच कळना म्हाका नाटक म्हणल्यार कशें कितें म्हण कांय खबर ना म्हण सांगलें तर बाबा कर्वेन म्हाका कितें म्हणलें तूं भिनाका आमी शिकयतले आसा तुका म्हण थंयच्यान म्हागेली सुरवात जाली तेमी एक नाटक उठयलें आनी तेतूंत म्हाका पयली भुमिका दिली तेमगे नाटकाक तेन्ना ते पयलेचें फर्स्ट नाटक म्हागेलें एखाद्याचो नशीब त्या नाटकांत हांवें फर्स्ट नाटक करून सुरवात करून थंयच्यान म्हागेली नाटकाची सुरवात जाली आनीक तुमकां नाटक करतना तुमी हार्मोनी वा तबला हय हेमकां हे तुमगेले कोण अशे गुरू सुरवातेक म्हागेल्या ल्हानपणांत आमगेले गुरू म्हणल्यार तबला वादनाक म्हागेलेच आतां ते मांव जाले तेन्ना मांव म्हागेले मिस्टर आले बापूय तेमी तबला वादक आशिल्ले आनीक तेन्ना आमगेले तशें कांय तो म्हागेले मांव आनी हांव तेगेले सून म्हण तेन्ना नाशिल्ले आनी तेमी ताका कुबीर ह्या नांवान तुमी बी वळखता कुबीर गडकर नांव तेमगे रामचंद्र गडकर ह्या नांवान वळखताले आनी तेमी आमकां तबला साथे उरताले आनी हार्मोनियम म्हणल्यार पेटी मास्तर आमकां सुरवातेक तुळशीदास महाजन म्हण आशिल्ले एक जाणटी मनीस तेमी आशिल्ले आनी ताजे नंतर आमकां खूब तशी साथ मेळ्ळी प्रदीप महाले बी आशिल्ले प्रदीप महाले तेजे नंतर ते सुरवातेक आमकां पयलीं हे आशिल्ले नंतर प्रदीप महाले नंतर महादेव नाईक अशे खूब अशे आमकां साथीक मेळटात तेमी आनीक एके फावटी तुमगे नाटकां तालीम करताले एके फावटी अशे नाटकाचे प्रयोग जाता तेन्ना तुमकां रेग्युलर तेमकां जो एक आमी प्रॅक्टीस करता पळय तेन्ना वचूंक मेळनाशिल्लें तेन्ना तुमी म्हळ्यार तोंड पाट उरता तेन्ना प्रॉन्टींग उरता पण तेन्ना एके फावटी आयकनासतना तुमी कशी हावभाव करताले त्या सिच्युएशन कशें हँडल करताले तुमी हँडल म्हणल्यार आमकां न्ही डायरेक्शन दिताले पयलीं डायरेक्टर उरताले हे अशें करूं जाय हे अशें उलोवूं जाय तशें म्हाका खूब लोकां कडच्यान मार्गदर्शन मेळ्ळां बऱ्या बऱ्या व्हड कलाकारा कडच्यान हे आमगेले बाबा कर्वे दिवाकर जोशी म्हण कोडीवाग कारवार मफुवाडाचे तेमचे कडच्यान नंतर कृष्णा देसाई हे वाड्यातले 3 पेडा कडचे तेमचे कडच्यान आमकां हे मार्गदर्शन मेळ्ळां बऱ्या बऱ्या कलाकारा कडच्यान सदानंद नाईक अशें तेच्यान मागीर फुडें आमी तेतूंतल्यानूच आमी फुडें कला घेते गेले आनी अशें कशी संदर्भ येयला की तुमी ते डायलॉग बी सगळे विसरले तेन्ना अचानक ते तुमी कशें हँडल केलें हँडल म्हणल्यार आमकां ते म्हाका म्हागेलें मराठी मिडियम स्कूल शिकिल्लें तेजेर म्हाका न्ही पटकन येतालें तें अशें मुखार आतां हेणी अशें उलयलें की हांवें कितें उलोवंक जाय जरी चुकल्यार ते आमी आयकून व्हरताले अशें समजून घेवन व्हरताले आनी मॅडम हे आमगेले महामाया देवीची कृपा हमेशा तुमचेर उर आनी तुमी इतलें वर्स ह्या शेतांत रावन घेवन तुमी कार्य केलें आनी तुमी एक अत्युत्तम एक अभिनेत्री म्हणून तुमी नाटकांत काम कर आनी तुमकां केन्ना की अशी पिक्चरांत बी अशें काम करचें तुमकां योग बी येयलो म्हाका म्हणल्यार पिक्चरां म्हणल्यार हांगा एक शुटींग कसलें तरी कन्नड नाटकाचें मराठी सुनील बर्वे म्हण मराठी नाटकांत मराठी
सिरियला पिक्चरात काम करताले तेमगेले किंग शूटिंग गेले विचार त्याने एक ल्हान पदाक जाय आशिल्लो तेमकां तेन्ना न्ही हांगा कोण बरी आसा नाटकाचें बी काम करतली म्हण तेन्ना म्हाजे कडेन आयिल्ले तेमी तर म्हागेलें तेन्ना लग्न जाल्लें म्हाज्या माईन म्हणल्यार नाका ते तो आनी कित्याक ते पिक्चरांत हितून तूं म्हण थोडेशें एक इल्लेशें शॉर्टासाठी जाय आशिल्ली तेतूंतल्यान मागीर जायना म्हण सांगता बरोबर ते बरोबर पण आमगेले जयश्री गडकर एक नॅशनल आमगेले अभिनेत्री आणि रामायणाची त्यांनी श्रीरामचंद्र कौशल्य काम केलं होतं आणि ती ही ह्या क्षेत्रातले ती तेमगेले आमगे तुम्ही लागी बदल कितें आसा हय तेमी आमगेली दायची तेगेली आई हिंगा महामाया देवस्थानात कलावंतीण आशिल्ली ती आमगेली दायची म्हणल्यार 12 दिवस हे जाल्यार आमकां वले उरताले तेंगेले आता जशी मॅडम केन्नाय संपर्क बी जाला वार्तालाप बी जाला तुमचे कडेन म्हणल्यार संपर्क म्हणल्यार गांवा येईल तेन्नाच हिंगा गणसगिरी तिगेलें घर आशिल्लें घर आसा आनीक हांगा देवस्थानाक बी तेणी एक डान्स बीन्स केला ह्या महामाया देवस्थानात फाटी घेवन आणि आईचो रोल हे सगळं ती एक अत्युत्तम नटी आणि तांकां भरपूर अवॉर्ड बी मेळटात ती आमगे क्षेत्राची म्हण आस म्हण आमकां एक गर्व आसा आणि तुमी बी आमगे क्षेत्राचे म्हणून गडकरी म्हण एक गर्व आसा आणि तुमी ह्या आमगेले क्षेत्रांत येवन भरपूर काम केलें आनीक अशेंच देवाई कृपा तुमचेर उरूं आणि मागेल मिस्टर बी प्रेमानंद गडकर म्हळ्यार गोविरालाच चलो ते हार्मोनियम साथ करतात नंतर कीर्तनकार ते कीर्तन सेवा करतात भजन सेवा करतात तेतूंतल्यान मागीर म्हाका मागेल्यान ते गेले जावन आमगेले मॅरेज जालें आनी एक सांगा तुमगेले हॉबी कितें म्हळ्यार तुमची एक हेची आवड कशी तुमगेले मागीर आवड म्हळ्यार ह्या नाट्यकलेंतल्यान म्हाका हे अशें खंय कितें कार्यक्रम जाले की म्हाका तेतूंत भाग घेवचें दिसता आनी हांव घेता अशें देवस्थानाक भजन करता हांव खंय देवस्थानाक भजनाचें आमंत्रण उरल्यार वयता भजनां वयता कार्यक्रमां वयता व्हडल्या आमगे संगीताचे बी कार्यक्रम उरता न्ही म्हाका ती खूब आवड हांव वता पळयच्याक आनी हे आतां आमी नवरात्राचे बी हिंगा सुरू केलें तें आमकां उमेद आशिल्ली आनी देवी कडेन हिंगा जाता उत्सव जाता 9 दिवस बरें दिसता आणि हे उत्सव न्ही अशा पळयलां सुंदर नृत्य करता ती गरबा दांड्या आणि गरबा करतना तेमी एक जो एक तालमेल गाण्याचे तालमेल केला एक्शन पळयल्यार आमचे टी व्ही सिरियला बी पळयता कशें तशी अशी म्हाका दिसलें तशें म्हण हांव तें पळोवन घेवन येयलो म्हाका धाड दिल्लें मॅडम आनी तेन्ना म्हाका बरें आवडलें कोऑर्डिनेशन आनी कोरियोग्राफी म्हणटा ताका इज ब्युटिफूल कोरियोग्राफी हय तो कोरियोग्राफी हो अनिल कांबळे अनिरुद्ध कांबळे तो बेस्ट सगळ्याचे करता आमी तेमगेले लास्ट दिसांनी आमी तेगेले सन्मान बी करतात आनीक ताका मानधन दितात आमी म्हळ्यार तो एक 15 दिसां पयलीं तांकां सगळें अशें ना ती कितें देवी कृपा आनी देवीनच ताका धाड दिला आनी म्हाका एक सांगा तुमगेलो आवडता पिक्चर तुमचो मराठी उरो हिंदी उरो हिंदी उरो अशें पिक्चर पळयचें कमीच हांव अशें मराठी पिक्चर म्हण अशी बरी जयश्री गडकर आली नंतर अशें आवडटात आनीक आवडटा हिंदी कलाकार हिंदी कलाकार अमिताभ बच्चन हो सगळ्या तोंडात होच सुद्धा अजुनूय इतली वय जावन बी तर अजुनूय आता आमी तेन्ना ल्हानपणांत नाटक पळयताले तुमी एकदम सुंदर जाले आमी म्हणटाले की ही मॅडमाक खंय तरी नाट्य मुंबयचे कला नाट्य उरता आमगे थंय तेतूंत तुमकां मेळका अशें आमी तेन्ना म्हणटा आशिल्ले पण इतलो सुंदर तुमी आनी तुमगेले मराठी प्रोनाउन्सिएशन इज ब्युटिफूल आशिल्लें म्हाका राज प्रशस्ती मेळिल्ली आसा 22 सालांत म्हाका मागेल्या कले बद्दल नाट्यकला म्हळ्यार सगळे नाट्यकलेचे कोंकणी जानपदाचे प्रोग्रामां वयता आमी खंय पुरा कर्नाटकांत आमी फिरिल्ले आसात कोंकणी जानपद लोककला घेवन आमी लोक गेल्ली आसा आनी तेजे मुळे म्हाका राज प्रशस्ती मेळिल्ली आसा बेंगळुरांत ल्हानपणांत तुमी खो खो बी खेळिल्ले आसा खंयचे खेळ तुमगेलो खेळ अशें खेळ म्हळ्यार म्हागे शिक्षण पुराय मुंबयत जालें मुंबय तुमी मुंबय खंय ते मुंबय गिरगांवांत ठाकुरवाड आनी मुंबयची गिरगांव चौपाटी म्हळ्यार एकदम फेमस हय ल्हानपणांत ती म्हागेली हांव ल्हान आशिल्लें तेन्ना ल्हान आशिल्लें तेन्ना तुमकां एक्टर बिक्टर पळोवच्या बी मेळटा आशिल्लें तेन्ना खूब म्हळ्यार हांव एक
7वी पर्यंत शिक्षण केलें मुंबईत. तेन्ना अशें याद ना म्हाका अशी बरी अशी म्हणल्यार म्हाका थंय म्हागेले चवथी आवय म्हाका घेवन गेल्ली आनी ती बसू दिल्ली म्हाका. तेन्ना 7वी पर्यंत म्हागेलें थंय शिक्षण जाल्लें मुंबयतच. म्हणल्यार 3-4 वर्सांची म्हाका ती घेवन गेल्ली म्हागेल्या आई कडच्यान. ती भुरगीं ना म्हाका. ते म्हाका एक सांगा, तुमी मराठी नाटकांत काम कशें तुमी जाणून बुजून अचानक जालें काय तुमकां इच्छा आशिल्ली? ना ना म्हाका इच्छा नाशिल्ली. हांवें तुमकां सांगलें न्ही बाबा कर्वेन म्हाका ते कला दिली म्हणून. म्हणल्यार महामायेनच दिली म्हणटा हांव ती ती कला. बाबा कर्वेन म्हाका फर्स्ट नाटकांत ते शिकवून घेवन 14 वर्साचेर तेन्ना 14 वर्स त्या हेजेर म्हाका ती नाट्यकलेची तेमी शिकवून घेवन म्हाका नाटकांत हें केलें. आनी थंयच्यान मागीर म्हाका कोणी आतां आमगेले जात्रे बित्रे नाटकां जातालीं न्ही सगळे कडेन. मराठी नाटकां जातालीं पयलीं, कोंकणी आई आतां कोंकणी जातात. मराठी नाटकां जाता मागीर थंयच्यान मागीर ती कला पळोवनच कोणी म्हाका विचारूं लागलें. मागीर म्हाका तितूंतल्यान आवड निर्माण जाली की नाट्यकलेंतच हांव आतां हें घालचें म्हणून म्हागेलें. अशें ती आमगेले कुमारी गडकर आमगेल्या आज खूब दिसान भेट जाली आनी तेंचे कडेन वार्तालाप करून आमकां मनाक खूब खूश जालें. आनीक तुमगेले आनी ह्या नाट्य क्षेत्रांत लागून दुसऱ्या क्षेत्रांत बी वयचे बी मना आसा तुमकां? नाट्यकलेंतल्यान दुसरे क्षेत्र म्हणल्यार हे बाकीचे सगळे कोंकणी एकाडेमींतल्यान आमी इथं प्रोग्राम करतात खंय सगळे कर्नाटका भितर अशे जानपदाचे लोककला घेवन वयता आमी. आमगेले कितें हे आतां पयलेचे युवा लोकांक न्ही भुरग्यांक खबर ना. हे लग्नाक हे उरता दळचे काणचे नंतर ती परंपरा आतां सगळे गाणे ते सगळे विसरलात. ती विसरलात. ती आमी आतां जागृत करतात खंय वचून लोककला. फुगडी घालतात, देवाकडे फुगडी घालतात, धालो आनीक हे अंगाई गीत भुरग्यांक पाळण्या घालतना गाणी म्हणची अशी सगळी हे आमी वचून न्ही आतां जागृत करतात. म्हणल्यार आतांच युवा पिढीक हे कांय खबर ना पयलींचे. दळटना लग्ना दळटना ओवी म्हणची हे सगळे आमी करतात. हय अशें कुमारी मॅडम तुमी आमचे कडेन आज वार्तालाप केलें म्हळ्यार मन एकदम फ्री तुमी उलय बद्दल तुमकां धन्यवाद. आनी तुमगे फ्युचरा बद्दल तुमकां धन्यवाद. आनी श्री आमगेले महामाया देवी कृपा तुमचे सदांचेर. आनी तुमी जो एक संकल्प केला की लोककलाकार गीत आनी जानपद हे तुमी फुडें लोकांक आमगेले सनातन धर्माचे तुमी ते प्रचार करतात त्या बद्दल तुमकां शुभेच्छा. आनी हमेशा देवी कृपा तुमचेर अशी हांव राजू देसाय तुमचे कडेन मागणी करता. तुमकां बी धन्यवाद दिता. देव बरो करूं. थँक्यू.